सो गाइज हेंचे आतां हांव दोब्या भाजी करता फ्रेंच बीन अशें पियाव भाजलो पियाव भाजीला ग्रीन चिली लसूण घायला इल्लोसो हळदी पिठो आनी इल्लोसो मिरसांगे पीठ घायला आनी आतां टोमाट घाता हेंचे ह्या भाशेन दोब्या कसो जेवणाक करतले आनी चपाती आनी भाजी सदांच्या भाशेन आतां ऑफिस आहा त्या पासून ते रांदपाचें कितें जाता म्हूण खबर ना गायज हेका ऑफिस बंद जाता बंद इंकताय म्हणून ओके आतां ही फ्रेंच बीन भाजी तातूंत दवरली ती घाता आनी दोमार दवरता सो गायज अशें करून आतां हांव ताका धांकण लायन बंद करून स्टिमाचेरूय दवरता ओके आनी जाली म्हणटरी तुमकां दाखयता ह्या भाशेन धांकण लायला अशें करून आतां स्टिमाचेरूय जातो ती थिंगाय तो स्टेट येवन गायज इच्छा आतां म्हगेली फ्रेंच बीन भाजी रेडी जाली चोय ह्या भाशेन एकदम सिंपल आनी टेस्टी जाता गायज तुमकांय बरो लागत जाल्यार तुमी अशी कराय तुमकां सोय घालूंक जाय जाल्यार ह्या उपकार सोय घालूंक जाता ओके ग्रेटेड कोकोनट फ्रेश कोकोनट म्हाका सोय घालूंक नाका म्हूण हांव विदावट सोय अशें खाता चपाती फुलका करून त्या प्रमाणे ऑफिसां व्हरोन ओके गायज चोय ह्या भाशेन तुमकां कशें लागता म्हगे जेवण रांदपा स्टायल बरो लागत जाल्यार लायक शेअर कमेंट आनी सबस्क्रायब कराय गायज ह्या भाशेन म्हगे सिंपल एकदम चड मसाले आसनाय चड हेंय आसना गायज ह्याच भाशेन हांव हिंगा जेयता जेवण ह्या भाशेन आनी चोय ओके तुमकां बरो लागलो जाल्यार लायक शेअर कमेंट आनी सबस्क्रायब कराय गायज आनी कमेंटां सांगाय ओके तुमी कमेंटूय कोन्नाय लायकूय कोन्नाय शेअरूय कोन्नाय गायज वॉच कोत्ताय प्लीज सबस्क्रायब कराय म्हगे सबस्क्रायबर वाडोयाय गायज 18 हा येदोन म्हळ्यार कितू जावपा 2 म्हयने जाले हांवें न्यू चॅनल ओपन करून न्ही तर तुमी प्लीज म्हगे हेका लायक शेअर कमेंट आनी सबस्क्रायब कराय गायज प्लीज म्हगे हंबल रिक्वेस्ट आहा तुमकां कित्याक हांवूय मेहनतू कोत्ता गायज व्हिडिओ करपा हितू इजी ना व्हिडिओ करपाकूय खूब टायम वयता आनी चिंतूंक पडटा आनी सगळी करूंक पडटा गायज so please my humble request like share comment and subscribe please do subscribe okay and press the bell icon so you get the new notification of my new videos and press the like button also and so comment okay stay tuned guys. Hey guys, good morning, welcome back guys. Our ready zala office वचपा आनी आयज क्लायमेट तुमकां दाखयता आयज चोय रातभर पावस झडटालो वारी मारता पावस झडटा आतांय बारीक बारीक झडटा चोय ह्या भाशेन क्लायमेट आहा गायज चोय दिसती पडटा चोय सगळो पावस झडटा चोय ह्या भाशेन आहा चोय उदक बी चोय बॅल्कनी ओके सो ह्या भाशेन आयचो दीस आहा गायज आनी खुबशीं खाता चडसान चड वारी मारता आनी कितें सांगपाचें ह्या भाशेन आहा ओके स्टे ट्यून गायज हांव मागीर सकाळीं वचोन मेळ्ळें जाल्यार आनी आतां हांव भायर सोदता म्हगे काम बी जालें सगळें प्रेयर जालें आतां हांव भायर सोदता ऑफिसां वचपाक ओके स्टे ट्यून गायज सो गायज चोय पावस जो आतां बारीक बारीक जाला पावस पूण चोय सगळो रातभर पावस आहा चोय आतां हांव सकाळीं येयलां बस स्टॉपार वयता आनी सगळ्यो पावसान उदक भरलां आतां चोय ह्या भाशेन आहा आयचो दीस सगळो क्लाउडी आहा आतां खूब पडपा आहा पावस चोय वार तो खूब मारता देखून आयज हांवें स्वेट शर्ट घायला शी हात म्हणून चोय पावस परतून आतां मातशें बारीक बारीक जाला पूण परतून येयलो ओके चोय क्लायमेट चोय सामकें काळोख जालो आहा बरो खर्सान येवपा आहा आतां सोत्री देखून मोडटा ह्या वाऱ्यान सामके तीन सदां पावसा तीन सोत्री जाताय आतां लास्ट आहलो ती मोडली ते बाली मोडले सो गायज ह्या भाशेन कितें आहा सो स्टे ट्यून सुबेज दाखयना कित्याक भिजतलो मोबायल पावस पडों लागलो सो गायज हेंचो आतां ऑफिसान पावलो आनी आतां हांव वॉकिंग करता आयज लेट जाल्यार खूब पावस आहा भिजोन येयले आयज चड उगत वॉक करपाक मेळपा ना थोडे उगत वॉकिंग करतले आनी मागीर भितर वयतले आनी म्हगे न्याय वॉकलूच हांवें न्यू स्पेक्स केला आनी नंबर वाडवला तर आयज फर्स्ट डे न्यू कोन्न हाडला हांवें सांगना 3 वीक हांव जालें दोतोरागेर वयता दोळ्यान दोतोरागेर तेंचे फायनली हेंचे केश दिसता केश लागता ऑफला न्ही ऑफल जाय मातशें कम्फर्टेबल ना आतां न्यू आहा न्हू थोडे दीस लागतले कम्फर्टेबल जावपाक कित्याक पयसुल्यान लागींचे दोनूय नंबर आहाय न्हू ताका लागून सो गायज आतां हांव थोडो वगत मातशें वॉकिंग करता आयज खर मेळपा ना पावसान आनी बस बीस लेट जाता न्ही तो आयज लेट जाला
ताका लागून. सो गायज स्टे ट्यून. हांव मेळटा मागीर घरा वचून घरा पावल म्हणटरी एंड करता. ओके. हे गायज वेलकम बॅक. गायज आतां हांव पावल घरा. तांचे आतां काळोख जावपा येयलो आनी हांव जस्ट घरा पावला. हातू वयता न्हांवपा वयता आनी तुमकां दाखयता तांचे काळोख जावपा येयलो भायल्यांचे. उजवाड दिसोता पूण काळोख जावपा येयलो तो. ओके. आयज सीन एस कितें आहा तो गायज. आयज तुमकां केश लागोलें मगे आयचे धाकलेंशें व्लॉग. कांय सुबेज न्ही, भाजी आनी बस इतलेंशें घरा आहलो तें दाखयलें. आनी कांय ना, पावस आहा न्हू देखून कांय दाखयना. इतलें आतां तुमकां केश लागोलें. तुमकां बरें लागोलें जाल्यार लायक शेअर कमेंट आनी सबस्क्रायब कराय गायज. चे ह्या भाशेन दिसोता काळोख असो आहा न्हू. सो गायज सो तुमकां केश लागोलें मगे आयचे व्लॉग बरो लागोलो जाल्यार लायक शेअर कमेंट आनी सबस्क्रायब कराय गायज. आनी मागीर तुमकां मेळटा दुसरे व्लॉग घेवन. तेन पासून बाय. थँक्स फॉर वॉचिंग. स्टे सेफ, स्टे हेल्दी गायज and be happy. ह्या भाशेन आयचो दीस.